In the ongoing issue on the proposed Bandhara project in the Falnem village, local representative visited the village and assured the villagers to look into the matter seriously. He invited 4 representatives from the village to meet with Goa Chief Minister Pramod Sawant today to discuss their concerns directly. ऑपोजिशन कितें उलयता म्हाका लागना ऑपोजिशन खंयच्याय बरे प्रोजेक्टाक सुद्दां गोंयांत ऑपोज करता ऑपोजिशनचे काडून कडेक दवर हांव सांगता तुका पयर शुक्रार दिसा आमचो पंच आनी पयलींचो सरपंच संजय आनी हांव 4 लोकांक घेवन हांगसरल्या रहिवाशांक घेवन मुख्यमंत्र्याक मेळ्ळे शुक्रार दीस सांजचे 6 सुमार सरपंच तो म्हाका म्हणपाक कितें तूं फाल्यां परत केन्ना चल आनी पळोवन यो सेकंड दीस म्हाका शेनवारा येवपाक पॉसिबल जालें काल सकाळीं येवपाक जाय नियरस्ट म्हणजे टायम म्हणटा तो काल आमच्या फ्रेंडाचो बापूय टिकेट जालो म्हणून सकाळीं हांव थंय गेलो आनी मागीर हांव येवना सांजचो आज कितें केलें आज मिनिस्टर येता म्हणून थंय मिनिस्टरा बरोबर आमी सगळें डिस्कस करून उलोवपाक आसलेलें मिनिस्टराक येवपाक मेळना तो मिटिंगेक गेलो हांवें कितें म्हणलें तो येयलो थंय परपणे हांव आतां येतलो पळयतलो आनी सीएमाच्या इन्स्ट्रक्शना प्रमाणे ताणें म्हाका सांगल्या प्रमाणे ताका हांव ती परिस्थिती आसा हांगासरली आनी लोकांचें मत कितें आसा ती सगळी गजाल आज ताका सांगतलो आनी परत आमी 4 जाण आमी सरपंच जालाय त्याच लोकांक कोणाक 4 जाण शक्यतो हाड तेजे कानार ही लोकांची सेंटिमेंट सगळें घालया आनी त्या प्रमाणे तूं डिसिजन घे म्हणून सांगया आता बंधारा आता सध्या चालू आसा तो बंद जातलो आनी तुमी लोकां फाटल्यान रावतले ते सगळे पळय सीएमान एकदां सगळे डिसिजन आनी ऑर्डर सीएमान दिवप आसता ते आमी हय रे जातले रे ना रे ते आमी कित्याक डिस्कस करया तुका खबर आसा की 3 दीस पयलीं आमी आमदाराक घेवन मुख्यमंत्र्याक मेळ्ळे आनी मुख्यमंत्र्यान सांगलें की थंयचे सगळे निरीक्षण करून घेव आनी आपल्याक रिपोर्ट दी अशें म्हणून मुख्यमंत्र्यान आमदाराक सांगलें पूण काल आनी पळय तो पावलो ना आनी आयज आमी ताका पर्सनली वचोन मेळ्ळे आनी तेजे नंतर ताणें हांगसर येयलो तो आनी ताणें सगळें निरीक्षण केलें आनी लोकांनी आपले इश्यूय मांडले तेजे कडेन आनी ताणें सांगलां की लोकां बरोबर आपूण आसतलो पंचा बरोबर आपूण आसतलो लोकां सोबत तो बंधारा नाका चालू आसा आनी मुख्यमंत्र्या पर्यंत सुद्दां पावले हें काम बंद करपाक किंवा डिपार्टमेंटाचे सी लेवलाचेर सुद्दां पावल्ले आसा हें काम बंद करपाक तरी आसतना सपोज कित्याक बंद जायना हें कांय उलोवंक शकना जे एक पद्दत आसता किंवा जो एक प्रोटोकॉल आसा किंवा एक एडमिनिस्ट्रेशना सिस्टम आहा त्या सिस्टमान आमी गेल्ले आसा आनी तरी सुद्दां आमकां दिसतालें की काम बंद जावपाक जाय आशिल्लें जाल्यार अजून तें काम बंद जावना हें म्हाका कांय खबर ना. On the other hand, frustrated villagers said that if action is not taken soon then they will shut the works by themselves. They also added that the MLA did not give a proper assurance on shutting down the project. गणेश गांवकार आमदार आमचा आज येवन गेले कडेन आसा काल आमचे मुगळे पैणे सोलिया मुगळे आनी मिराबाग अशी आमची मिटींग जाल्ले कडेन आसा आनी आमी काल मिटिंगेचे आमचो ठराव घेतला की हो प्लांट हो बंधारो जाता तो तात्काळ बंद करचो तेच आमी आज आमचे आमदाराक गणेश गांवकार आमी सांगले कडेन आसा जाता तितले बेगीन तो बंद करचो म्हणून ताणें सांगला आमकां हांगसरलो आज रिपोर्ट सगळ्याक घेवन आपूण सीएमा फुड्यान वयतलो फाल्यां परत आमचे एक 4 जाणांक घेवन वयतलो आनी तेजेर विचार करतलो आमकां सरळ सांगता आमकां हो विचार नाका आमकां ठोस पुरावा जायो की आपूण हो बंद करता म्हणून जो पर्यंत आमकां त्याचे ठोस पुरावा आमचे जे आश्वासन आनी आमकां त्याचे उत्तर येना तो पर्यंत आमची हालचाल चालू आसतल्यो आमी सगळे लोक येवन कितें करपाचें तर जर सरकार तर करपाक बंद ना जाल्यार आमचें जें कितें ठरलां जे काल मिटिंगेक जे सगळे आमचे 4 मतदारसंघाचें कितें जालां तें डिसिजन फायनल आसतलें आमी हो बंधारो बंद उडयतले हेजे विशय. आतां तुमकां आतां ते विजीट करून गेले तुमचे फाटल्यान रावतले अशें कितें आश्वासन दिलें तेणें आमचे फाटल्यान आश्वासन दिलां पूण तरी आसतना आमकां त्या आश्वासना भितर क्वेश्चन मार्क दिसता कित्याक ताका ठोस अशें उत्तर आमचे कडेन तेजेर दिवपाक जालें ना आनी तेणें दिलें ना आमकां अशें आमकां दिसता तर तेणें तर सांगलें जाय ठोस उत्तर आमकां जर तेणें उत्तर दिलें आपूण हो आयज बंधार बंद उडयता फाल्यां म्हणल्यार बंद उडयता किंवा सांजे म्हणल्यार बंद उडयता अशें जर तेणें आमकां उत्तर दिलें जाल्यार आमचेर विश्वास दवरताले ती आश्वासनाचेर आतां विश्वास दवरपाची आमची परिस्थिती ना उदक आमच्या माथ्या वयल्यान वचपाक लागना आतां. Like, subscribe and get notified.